मुखेल वोल एकामेकाचो आमी मोग करचो। नियालाक आदार मोग मनशाच्या सैमांतूच आसा, कित्याक देव म्हणल्यार मोग आनी ताणें आमकां मोगान रोचल्यात आनी मोग करूंक रोचल्यात। आमी मनशाचो तसोच सृश्टीन आसलोल्या वस्तूंचो मोग करता, जनावरांचो, झाडांचो, फुलांचो, सुकण्यांचो आदी। पूण केन्ना आमकां दुसऱ्या मनशाची नाटकाय जाता। आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता देव आबेलाची भेट स्विकारता, कित्याक ताच्यो कोरण्यो देवाक मानतात तसल्यो आसल्यो, आनी कैनाची भेट नाकारता, कित्याक ताची कर्तुत्वां बास्कोल आसली। कैनाक आपल्या भावाची आबेलाची नोसाय जाता, तो नाटकायेन बोत्ता, शेकी कैन आबेलाक जिवेशी मारता। हांव देवाचो मोग करता अशें कोण म्हणीत, पूण आपल्या भावाचो व भयणीचो द्वेस करीत जाल्यार ही मनशां फोटकिरी। शिववर्तमानांत आमी पळयता जेजू फिलिपाक आनी नातानियेलाक आपयता। नातानियेलाच्या काळजांत कसलेंच बास्कोलपण ना म्हूण जेजूक थावें। जेजू आमकां एक एकल्याक वळखता, आमच्या काळजांत आनी मनांत कितें आसा तें ताका थावें। जायते फावट आमचे भायले रूप दुसरें, पूण भितर जायते दुसरें वायट आसता। हें सगळें वायट नाटकाय आमी सोडून दिवंक, दुसऱ्यांक बरें आवडूंक आमी एकामेकाच्या मोगान रावुया, तेन्नाच आमी जेजूची खरी पाटलावदारां जातल्या। म्हजो थाराव नाटकाय सोडून दिवंक, दुसऱ्यांचें बरें आवडूंक हांव वावुरतलें।